नमस्कार इश्टानो, फटींग बाबा एपिसोड 5 तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करता. एक 2-3 दीस पयलीं तुमी एक ट्वीट पळयला आसतली डॉक्टर आशिश कामताची. ताणें डॉक्टर प्रमोद सावंत, विश्वजीत राणे, मोदी, अमीत शाह हांकां टॅग करून एक ट्वीट घातलेली आनी तितून एक लॅटर एटॅच केल्लेलें. तें आमचेच लॅटर आमी RTI घातलेलें की कशें TCP department information deny करता ती. ह्याच विशयाचेर एक न्यूज चॅनलान न्यूजूय केल्लो, दोनूय अबाय तुमकां दाखयता हांव. तर हो विशय कितें, तेजें ओरिजिनल लॅटर अशें म्हणटा, ते आमी 2 RTI घातलेली 24 एप्रील 2023. ते 2 RTIचे कंटेंट कितें आसा तें फुडें दाखयता हांव. पूण त्या RTIच्या रिप्लायाक तेंच्यांनी 3 डॉक्युमेंट रेफर केले. पयले 2 आमचेच RTI आनी तिसरे आमच्या TCP मिनिस्टराचो नोट, जितून खंय तेणी सांगलां की खंयची इन्फॉर्मेशन रिलीज करच्या पयलीं आपल्या कडल्यान वचपाक जाय, खंय ते आपूण तपासतलो. तर ह्या विशयाचेर फुडें उलोवया. सद्याक आमी RTI कितें घातलेलें तें पळोवया. पयल्या RTIन 16 मार्च 2023 हो 17(2) जो एमेंडमेंट जाला TCP एक्टाक, जितून ते रिजनल प्लॅनान ज्यो चुको आहा पळय ते करेक्ट करतले म्हणून सांगता पळय, त्या गॅजेटाक आनी तेज्याच सकयल आनी एक त्याच गॅजेटान हो कायदो एमेंड केला आनी तेज्याच सकयल प्रत्येक चेंज ऑफ झोनाक एप्लिकेशनाक कितले फीज एप्लिकेबल आसतली ते गॅजेट केल्लेले. आमी कितें मागलें तेजे कडेन, certified copies of file notings including law department opinion with respect to these notifications. ह्या दोनायचे आमी तेंचे कडेन फायल नोटिंग्स आनी लॉ डिपार्टमेंटाचे ओपिनियन मागले. तशेंच दुसऱ्या RTIन आमी 24 एप्रील 2023 जे चेंज ऑफ झोन जालें मोरजेन, जितून 62,000 स्क्वेअर मिटर जागो गंगा रेड्डीक आनी रामचरणाक जो change of zone from orchard to settlement केलो आनी एक इनलिगल रोड लिगलायज केलो, त्या गॅजेटाचे फायल नोटिंग्स आमी मागले आनी एन्टायर फायल अंडर RTI. मजेची गोश्ट, ही दोनूय RTI आमी 24 एप्रिलाक घातलेली, एक म्हयनो जालो कांय रिप्लाय ना. आमी अपिलाक वयतो कोणें हे लॅटर फर्स्ट अपिलाच्या हियरिंगाक PIO काडून आमचे कडेन दिता की हे अशें अशें आहा. तर फर्स्ट अपिलेटाक आतां फर्स्ट अपिलेट ऑथॉरिटीन आजून ऑर्डर काडूंक ना, काडला जाल्यार आमकां आजून पावोंक ना. तेजे उपरांत तेंची ऑर्डर पळोवन तेजे उपरांत आमी निर्णय घेतले की अपिलाक परत वचपाचें काय कितें करपाचें, काय इन्फॉर्मेशन आमकां दिता ते आमकां कळटालें, ते जशें आमकां कळटा तशें तुमकां कळयता आमी. पूण सांगपाचें तात्पर्य म्हटल्यार कितें की TCP डिपार्टमेंटान जर तांकां दिसता की आमी सगळें करता तें सारकेंच कायद्याच्याच हिशोबान आहा, जाल्यार अशी इन्फॉर्मेशन लिपयतात कित्याक? तुमकां भंय कसलो? तुमी कांय फ्रॉड करूंक ना न्हू, तुमी चोरी केला. स्पेशली TCP मिनिस्टराच्या ऑफिसांतल्यान असलो नोट येवप हेजो अर्थ कितें? म्हटल्यार TCP मिनिस्टराक भंय दिसता कसलो? तूं फाटल्या दिसांनी SLCक आनी हेर लोकांक एक्सपोज करपाच्यो गजाली सांगतालो, आतां तूं आपूण इन्फॉर्मेशन दामून दवरता, कारण कितें? लोकांक जाप दिवची तुवें की तूं ही इन्फॉर्मेशन कित्याक म्हणून दामून दवरला? चेंज ऑफ झोन 62,000 स्क्वेअर मिटर तुवें आमच्या दृश्टिकोणान तुवें फ्रॉड केला, तुमच्या डिपार्टमेंटान फ्रॉड केला, ते आमी प्रूव करतले म्हणून तुका भंय दिसता, म्हणून तुवें इन्फॉर्मेशन दामून धरला. ही हे लोकांक तुवें जाप दिवची आनी त्या कारणाक लागून हे स्पेशली लोकांक कळपाक जाय की TCP department हें जें खातें आहा आनी TCP minister कहो सद्याक गोंय विकपाच्या धंद्याक बसलेलो आहा, हें दाखोवन दिवपाक लागून हो व्हिडियो काडला. आनी हें एक आनी एक हुनहुनीत उदाहरण. तुवें आतां आनीक जे चेंज ऑफ झोन काडलेले आसा पळय आनी हेज्या पयलीं जे बाकीचे चेंज ऑफ झोन मोरजेचे सोडून तेजेरूय आमी फुडाराक व्हिडियो काडपाचे आहा. तर लोकांनी पळयत रावचें आनी विश्वजीत राण्यान मातसो सांबाळून मातसो करचें कितें करता तो, कित्याक हें करता तें सगळें चुकीचें. देव बरें करूं.